आयज आमी गिरी वाठारांतल्या सेंट एंथनी वाड्यार जमला। तशेंच आयज आमच्या मदीं आसा GTDCचे प्रेसिडेंट आनी आमचे सालिगांव मतदारसंघाचे MLA श्री केदार नायक, तशेंच आयचे पार्टीचे सगळे कार्यकर्ता, आमच्या गिरी पंचायतीचे मेंबर्स बाबाजी गडेकर, शुभमराव देसाय, दालिनी फ्रँको, सुकांती कांदोलकर, तशेंच आमच्या जे वाठारांतले लोक आसात ते आमच्या बरोबर आसा आयज। आनी तुमी सगळेजाण तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता। आयज आमी जमल्या हांगासर रेजिंग ऑफ रोड हेज्या इनॉग्रेशनाक। तुमकां सांगचें म्हटल्यार हे खूब वर्सां जाली हो रोड सबमर्ज जाता ड्युरींग मॉन्सून्स, बिकॉज हांगा 5 गांवांतलें उदक येता आनी हांगा खूब त्रास जाता डेली कम्यूट करपाक लोकांक। तशेंच हांगासर आमचे शेतकरी भाव भयणां आसात जेंकां सदीचे शेतान ते काम आसा तेकाय त्रास जाता। सो आमी हे सगळे आमचे प्रॉब्लम्स आसले ते घेवन सरा कडेन गेल्ली आनी आमी सराक सांगलेलें की वी नीड अ परमनंट सोल्युशन फॉर दीस। सो सरान जे रेजिंग ऑफ रोड्स आसा सरान एरियल सर्वे केल्लो रायट हियर एंड एट द जंक्शन आमी आत्तां जे इनॉग्रेशन करून येयला नामोशी जंक्शनाचेर। सो अ सोल्युशन टू दीस वर्किंग विथ द लायन डिपार्टमेंट्स केम आउट टू रेजिंग ऑफ रोड्स अलॉंग विथ क्रॉस ड्रेन्स। सो सरान चड देव बरें करूं म्हणटा की सरान हें काम बेगींतल्या बेगीन करून हाडलें। आयज आमी ताचें इनॉग्रेशन केलें आनी ट्रायल एंड एरर बेसीस जशें सरान सांगलें तशें आमी तें पळोवन इफ एनीथींग इज रिक्वायर्ड सर इज विलींग टू पूट इट इज रिक्वायर्ड। सो हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा जेंच्यांनी हे फाटल्यान लागून काम करून घेतलेलें आसा। तशीच आमची पंचायतीचें देव बरें करूं म्हणटा, जे सगळे लोक असले जे हे फाटल्यान लागून करून घेतला तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचेय देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। आयज आमी आसा गिरी सेंट एंथनी वाड्यार। आमच्या मदीं आसा आमचे सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार श्री केदार नायक, आमचे पंच मेंबर, आमचे गांवचे लोक, PWD AE JE। सो सांगपाचें म्हटल्यार आयज आमी हांगा इनॉग्रेशनाक आसा रेजिंग ऑफ रोड्स। आतां एक आमी इनॉग्रेशन केलां जे गिरी पंचायत टू शिवाजी नामोशी गिरी जंक्शन, तशेंच पर्रा आमच्या काणके वयता ते वाटेन रेजिंग ऑफ रोड जातलें। दीस वील हेल्प द पीपल। जे आमचे लोक पावसान 2-3 दीस आमची पंचायत बंद जाता, लोकांक म्हापशा वचपाक त्रास जाता, त्या लोकांचो ह्यो डिमांड आसलो कितली वर्सां। सो आमी सरा कडेन मांडलेलो आनी सरान आमकां अश्युअर केल्लें की आपूण आपले जाता तितले एफर्ट घालून इलेक्शना पयलीं तो पावसा पयलीं करून दिता म्हणून या। आनी आयज आमी फायनली इनॉग्रेशन करता तें हांव सराक देव बरें करूं म्हणटा। आमचे जे लोक आसा जे सरा फाटल्यान लागलेले हे कामा खातीर तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक फाटीक लागिना जाल्यार ती कामां जायना। आनी जो सराचो स्टाफ आहा तो फॉलो अप करता तांकांय एक देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। रोड रेजिंग रोड उबारता हे निमतान आमच्या हेचेर आमचो आमदार आसा बाब केदार नायक, तशीच गिरीची पंचायत आनी केदाराचे कार्यकर्ते आनी आमचे सोनार भाटकार म्हणजे आमचे विलेजर सोनार भाटकार हो आयज रोड रेस करता न्हू, ते खरोखर हे आमचे मागणे ह्या 2-3 वर्सांचे। म्हणजे पयलें उदक भरतालें पण आमी आसूंक जावनी अशें म्हणून आसले, तेन्ना गेल्या 1.5 वर्सां पयलीं एक 2-3 इन्सिडंट जाले आनी अशें उदक भरोंक लागलें न्हू, आमकां 15 दीस गाडी भायर काडूंक मेळना। 2 व्हिलर घेवन आमी लोकांच्या खोपीनसून भायर सरताले। तेन्ना ह्या वाड्यार धाकटुलोसो व्हडो कमीत ती 100 फॅमिली आहा, 100 पेक्षा मायज। तेन्ना 2 एजेड होम आसा, 2 कॅथर आसा। तेन्ना ते एजेड होम आहा तांकां इतलो फेस करचो पडटालो जावं आमकां सुद्दां स्वता म्हाका सुद्दां गेल्या 1.5 वर्सां पयलो फेस करचो पडलो। आनी आमचो कॅटरर्स आहा न्हू संजय नायक, महेश परब, हे म्हणाले कितें भाई बाबा पळय हें खूब जालें, करशी जाल्यार भाई तूंच करूंक शकता, अदरवायज आनी कोण करूंक शकचे ना।
हे 100% म्हटलें तेन्ना हांव आमच्या आमदारा फाटल्यान केदारा फाटल्यान लागलो. केदार म्हटलें सुवान सो गजाली तूं हांगा पावलाय तुवें पळयलाय तेन्ना म्हटलें हो रोड रेस करूंक जावो. तेन्ना म्हटलें आमकां अत्यंत गरज आहा, आमकां डेड बॉडी सुद्दां हांगासर भायर काडूंक मेळना, इतले आमकां त्रास जाताले. जे आमचे 2 कॅटरर्स आहा न्हू तांकां तेंचे तर ऑर्डर आसा न्हू जाल्यार तेंच्यांनी 3 व्हिलांची गाडो करून घेतला. इतलो ऊस हांगासून थंय ती गाडी आसा फुडली थंय बसून ते आपणाच्या गाड्यान व्हरताले आनी भायली गाडी व्हरून थंय पावयताले. तेन्ना ह्या 1.5 वर्सान बाब केदारान ते आमकां काम करून दिलें. तेन्ना हांव हे पंचायतीकूय सांगूंक सोदतां काल पयर ग्रामसभा आसली ग्रामसभेकूय सांगलां फाटल्यान लागल्या उपरांत आमदाराच्या कामां जायना अशी ना. तेन्ना कामां करून घेया. आमचो आमदार हेल्पफूल आसा तेन्ना कामां करा. कित्याक कामां तुमी केल्यात न्हू जाल्यार तुमकां फुडाराक सांगूंक बरी पडटली बाबा सो आनी सो आहा ती कामां करा. कित्याक अशें करूं नाकात कामां डिले करूं नाकात आनी कामां आदलीं आहा ती पाड घालिना म्हणून पाड घाला म्हणून नाका म्हणिना पिड्यार करूं नाकात. आदलीं आसा ती दवरात. लोकांनी आमी घाम कश्ट घेवन आमी पाटयो मारलेल्यो आसा ती तुमी काडून सायडीक उडोवं नाकात आनी नेवें कितें करूं नाकात त्या जाग्यार ते थंयच दवरा. नेवें आमदार आमचो हेल्पफूल आसा, स्वताच्या बळसांसून पयशे मोडून कामां करता. आमी तशींच ह्या आदी आमकां आमदार पयशे मोडिनासले आमी स्वतासून बांदून दवरलेले ते तुमी डिस्ट्रॉय करूं नाकात. त्याच्या जाग्यार दुसऱ्यो प्लेटी लावपाक सोदूं नाकात. ती दवरा. आमी केलां तें आमी भोगलां. तेन्ना हे पंचायतीकूय सांगता की तसलीं कामां करूं नाकात. गेल्यार ती पुरो करा आनी तुमी नवें काम करून हाडा आनी नवी प्लेट मारा नवी पाटी मारा तुमचें नांव फुडें वतलें. खूब कामां केल्या आमच्या आमदारान. दुसरो सांगचें म्हटल्यार ग्रीन पार्क टू म्हापसा तारीकडी तो आमच्या ग्रीन पार्क टू बोस्टोरा गंड्यार हो तुमी पयला आसतलो बांद हो इतल्या वर्सांक पुर्तुगेज टायमा वयलो बांद तो केन्ना तेका कोणी हात लावना. तो मानसो मोडलेल्यो कितें केल्लें कांयच करूंक ना. आनी जेन्ना आमी आमदाराच्या फाटल्यान 99सून आमी फाटल्यान लागले त्याच्या मदीं 3 जाण मिनिस्टर येवन गेले. स्वता हांव पंचायतीन आसतालो हांव तेन्ना फाटल्यान लागलो. कोणी एकल्यान केलां एस्टिमेट केला हें केलां कोणी एकल्यान करूं ना. जेन्ना 22 सालान बाब केदार येयलो तेच्या फाटल्यान लागले तेन्ना तो बांद आयज तो म्हापशेकारांक तो हलदोणकारांक बस्तोडकारांक तो गिरवडकारांक हो फायद्याक आसा. तेन्ना तो बांद तेणी तो करून आमकां 75% दिल्लो आसा. तेन्ना तो बांद केल्या उपरांत हांव अशें उलोवंक शकता की येयल्ल्या टायमार ते शेतकार येयल्ले आमचो आमदारूय म्हणटा शेतकारांक लागून हांवें केलां. हांव आमचे ते मिडियाय म्हणटा शेतकारांक लागून केलां. मागीर आमचे इंजिनियरूय आसा ते शेतकारांक लागून तुमकां हांव सांगूंक सोदतां शेतकारां पेक्षा आमी हे सोनार भाटकार ते उदकाक चड फेस करता. आमच्या घराक उदीक तेंकता. थोड्या घरांनी उदीकूय गेल्लेलें आसा. तेन्ना हो शेतकारां पेक्षा आमकां चड फायद्याक आसा. कित्याक फाल्यां ते ओवर भरल्या उपरांत आमकां रातचें न्हिदपाक भंय दिसता. कित्याक लोकांचीं घरां तेंकोन आसात ती घराक इतलेशें उदीक जाय पडलें तें तेंकपाक त्या भंय दिसता की धडधडटा कितें. तेन्ना हो आमकां अत्यंत गरज आहा तें आसलो ते हेचो उदीक ते फ्लो जावचें म्हणून. तेन्ना आतां आमदारान 50च्या वयर करोड हें करून एस्टिमेट करून तेचो काम केल्लें आसा. पूण इतलेंच हांव शेतकारांक जावं थोड्यांक सांगूंक सोदतां की फाल्यां तुमी इतलें सोजमो नाकात की उदीक तें स्लो आमचें फास्ट फ्लो जातलें म्हणून जावचें ना. कित्याक जावचें ना तें उदकाक हलदोनसून उदीक हांगासून हलदणा पासर जाता. तेन्ना फाल्यां इनकेस कितें जालें जाल्यार आमदाराक ब्लेम करूं नाकात. तुमी स्वताकूच ब्लेम करा. शेतकार आहा तांकां हे तर कारणीभूत आहा जाल्यार शेतकार आसात. कित्याक काय विचारच्यात हे शेतकारांनी बिल्डरांक प्रॉपर्टी दिल्यात आनी हे त्या शेतकारांनी फिजींग केलां. हो गिरी गांव हो उदक रावपाची जागा उदक रावपाची 5 कॉन्स्टिट्युशनचें उदक हे आमच्या गिरी गांवांत येता. तेन्ना तें उदीक आतां हेंच्यांनी फिलिंगां करून बिल्डरांनी बिल्डिंगे हाडून उदकाची लेवल वाडला. तितून तितलो गव्हर्मेंटूय जबाबदार आहा. गिरी पोरवरी बाउंड्रीचेर तेन्ना ते बाउंड्रीचेर कितलेशेच 1000 स्क्वेअर मिटरान थंयसर तेंच्यान ते यार्ड तयार केलां आनी आमचे सिवेज प्लांट केला. ते उदीक रावपाची जागा हे म्हाजे जाणकारी हांव तुमकां सांगता. तेन्ना हे उदीक तेंच्यान तर अशें तर हें हाडलें हांगा जाल्यार उदीक रावतलें खंय. तेन्ना फाल्यां उदीक तर फ्लो जायना जाल्यार आमदाराक ब्लेम करपाचो ना. आमदारान खरोखर खूब कामां केल्लीं आसा आनी फक्त आमी कामां करून घेतलेलीं आसा घेवंक जाय तेचे कडसून. तेन्ना आमकां हांव आमच्या विलेजरांक जावं आमच्या सेनेंटिनी वाड्यार लोकांक सांगूंक सोदता आमकां ह्या फुडें इलेक्शन आहा लागीं आतां
5-6 म्हयन्यांनी जावंक शकता तेन्ना आमकां केदार म्हणून हो आमकां इलेक्ट करून हाडूंक जावो. फुडलें मागीर चिंतात तुमी, पयलो आमकां केदार म्हणून इलेक्ट करून हाडूंक जाय. कित्याक की केदार हो असो एक व्यक्ती आसा तेणी आपणाच्या बोल्सांचे पयशे लोकांक मोडून जावं डेव्हलपमेंट करपाक स्वता पयशे म्हणून. कित्याक हांवें आमदार खूब पळयल्या, मिनिस्टरूय खूब पळयल्यात. तेन्ना तुमचे कडेन म्हाजो रिक्वेस्ट केदार म्हणून ताका इलेक्ट करून हाडपाचो. इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागतां आनी 2 सांगून देव बरें करूं मागता. सगळ्यांक नमस्कार. आमी गिरी वाठारांत सेंट एंथनी वाड्यार हांवें आतां सांगलां जे सेकंड इनॉग्रेशन. पयलीं इनॉग्रेशन आशिल्लें तें जवळ जवळ 6 करोडाचें आनी हे सायडीचे आमचे फिलिंग ऑफ रेजिंग ऑफ रोड्स हे जवळ जवळ 2.5 करोडाचे आसा. सो दोनी मेळोन जवळ जवळ 8.5 करोड आयज आमी गिरीन सँक्शन केला. आनी सांगलां तशें खुशी भोगता की आतां पंडूबाईन सांगलें, श्रियान सांगलें, शुभमान सांगलें की कशे लोकांक त्रास जाताले. म्हणजे 100 वयर फॅमिली हांगा आसा, ओल्ड एज होम आसा तांकांय त्रास जाताले. आमचे केटरर्स हांगा जे बिझनस चलयता तांकां त्रास जाताले. सो फायनली हेजें सोल्युशन म्हणून रेजिंग ऑफ रोड करपाची गरज आशिल्ली. ताका लागून कंटिन्युअसली आमचे स्थायीक लोक जावं पंचायत जावं हांव कंटिन्युअसली हें फॉलो करून म्हटलां तशें ऑनरेबल PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे पयलीं PWD मिनिस्टर आशिल्ले हांचोय भरपूर म्हाका सहकार आशिल्लो आनी भरपूर सपोर्टान तेंच्यांनी हें काम आमकां सँक्शन करून दिलेलें आसा. कित्याक व्हडलीं कामां आशिल्लीं 50 करोडाचें तें काम परतून हे 8.5 करोड जवळ 7 करोड आमी फक्त ह्या रेजिंग ऑफ रोड आनी उदक भरता ते इशू सॉर्ट आउट करपाक लागून आमी हे सँक्शन करून हाडल्या. सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा आनी आशा दवरता की हे सोल्युशन हेजें बेगींतल्या बेगीन रेज जावन सोल्युशन जावन जे लोकांक त्रास जाताले हे फुडल्या मनशुनान त्रास जायनासतना बरे तरेन हें काम म्हणजे सुरळीतपणान लोकांक सिटीन वचचें, आपल्या कामाक वचचें, आपले केटरर्स जे आसा तेंचे धंदो चलचो, ओल्ड एज होम आसा तांकांय जागो म्हणजे वाट जावची पावसान, कित्याक ही वाट कट ऑफ जाताली. सो इतले सगळे सांगता आनी देवा कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन आनी बऱ्या तरेन हें काम करून घेवचें म्हणून. हांवें सांगलां तशें काम करता आसतना फाटीं फुडें कितें जालें, कित्याक काम केलें आनी पावस पडटकूच आमकां कळून येतलें की रेजिंग सारकें जालां काय ना, काय आनीक जाय. सो ताका लागून आमकां लोकांनी आमचे कडेन आमकां सपोर्ट करचो ह्या सगळ्या कामाक लागून. काम करता आसतना आनी काम जातकूतूय आनी कितें उरलां आनी हाजे फुडें सुद्दां कितें आनीक रेजिंग करपाचें आसा जाल्यार ऑफकोर्स पोस्ट मान्सून आमी हें काम करतले. सगळें प्रोविजन आमी केलेलें आसा. सो एकदां हांव सगळ्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा की सगळो सपोर्ट तेंचो आमकां आसता आनी त्याच सपोर्टान आमी कामां फुडें व्हरता. पंचायतीक देव बरें करूं म्हणटा आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर PWD मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे इंजिनियर्स कार्बीन आसा, आमचे रवी चव्हाण आसा, ते कंटिन्युअसली हांगा सपोर्ट करता, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाजो स्टाफ तांकांय सुद्दां विसरनासतना देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांचो ह्या हितून सगळ्या कामांनी सहभाग आसा. आशा दवरता की बरे तरेन हें काम जावचें आनी जे त्रास लोकांक जातले हेजी सुटका जावची म्हणून. देव बरें करूं. फाल्यांच्यान सुरवात करता काम करपाक. म्हणजे मरे